म्हाका कितें समजलां. सकयल दिल्ल्या विधानांक लागपी फावो तो पर्याय वेंचून बरेयात. पयलें, असो म्हाका गांव जाय कवितेचो मुखेल विशय जावन आसा गांवपण. दुसरें, दिका-दिकांत परमळाचें ल्हार, म्हणजे गांवांत जळीमळीं फुलांचो परमळ पातळिल्लो आसा. तिसरें, कोणाले चुलीर कितें करपता वा सगळ्यांक येवंक जाय म्हणजे गांवांतल्या लोकांची एकामेकाच्या सुखदुखांत वांटेकार जावचें. सोदुया जापू. उतरां खजिनो सोदुया. पयलें, सकयल कांय उतरां दिल्यात. देखी प्रमाणें अशाच तरांचीं उतरां शब्दकोशांतल्यान सोदून शब्दकोशांच्या क्रमान बरयात. देखीक, रास, कास, घास, मांस, वास. उपरांत आसा लाव, घाव, ताव, भाव, वाव. उपरांत आसा जात, कात, भात, रात, सात. उपरांत आसा ल्हार, कार, धार, भार, वार. वळखात पळोवया हांव कोण? चिरून उडयता धर्तरेची छाती, बैल फुडें हांव तांचे फाटीं. लोखंडाचें तोंक, लांकडाचें आंग. शेतकार राबता गळ्यांत घाम. जाप, नांगर. सामान्य गिन्यान. नांव दशरथ मांझी. 14 नोव्हेंबर 1934 ते 17 ऑगस्ट 2007. ताका माउंटन मॅन म्हूण वळखतात. तो बिहार राज्यांतल्या गया लागीं आशिल्ल्या गेहलोर गांवाचो एक कश्टी कामगार आशिल्लो. ताणें फकत एक हातोडी आनी चिन्नें वापरून दोंगर पोखरून 110 मीटर लांब 9.1 मीटर रुंद मार्ग तयार केलो. 1959 म्हटल्यार 1959 वर्सा ताची घरकान्न फाल्गुनी देवी दोंगरावयल्यान सकयल पडली आनी गंभीर जखमी जाली. दोंगर आडवो आशिल्ल्यान लागींचें शार 70 किलोमीटर पयस आशिल्लें. देखून तिका वेळार दोतोर मेळ्ळो ना आनी ती भायर पडली. देखून ताणें हें काम हातांत घेतलें. 22 वर्सां कश्ट करून ताणें गया जिल्ल्यांतल्या अंत्री आनी वजीरगंज हांचे मदलो 55 म्हटल्यार 55 किलोमीटर अंतराचो रस्तो उणो करून 15 किलोमीटर केलो. ताच्या ह्या कामाची दखल घेवन बिहारच्या मुख्यमंत्रीन ताचो सत्कार केलो. 2016 वर्सा भारत सरकारान ताच्या उगडासाक एक टपाल तिकीट पोस्टेज स्टॅम्प जारी केलें. पयलें, तुमी अणभविल्ल्या गांवांचेर वर्गांत भासाभास करात. तर तुमी खंयच्या गांवांत गेल्यात त्या गांवाचे भासाभास करची. दुसरें, गांवांतले सैमीक सोबीतकायेचेर वर्गांत चर्चा करात. जाप, गांवांत सैमान आपली सोबीतकाय शिंपडायल्या. थंयचीं पांचवेचार शेतां, न्हंयो, झाडां, दोंगर पळोवप म्हटल्यार दोळ्यांक एक व्हड सूख मेळटा. तिसरें, तुमच्या गांवांत मनोवपी लोकोत्सवाची म्हायती वर्गांत सांगात. म्हज्या गांवांत शिगमो, चवथ आनी सांजांव सारके लोकोत्सव व्हडा उमेदीन मनयतात. ह्या उत्सवांनी सगळे गांवचे लोक एकठांय येतात. लोक पारंपरीक नाच आनी गितां गायतात. गांवांतल्या देवळांत वा चर्चेंत एकजूट जावन दाखयतात. चवथो प्रश्न, गांवांतले लोक एकामेकाक कशे आदार करतात ताचेर भासाभास करात. जाप, गांवांतल्या लोकांचेर मोगाचे संस्कार आसतात. कोणाच्याय घरांत कार्य आसल्यार सगळो गांव कसलोच स्वार्थ नासतना मदतीक धांवून येता. कोणागेर संकट आयल्यार तांकां
एकटे सोडिनात. शेतांतल्या कामा वेळार गांवचे लोक एकामेकाचे वांगडी जातात. येवजून बरेयात, पयलीं कवितेंत कवीन खंयच्या खंयच्या नात्यांचो उल्लेख केला. जाप कवितेंत कवीन आजो पणजो, भुरगीं बाळां, शेजाऱ्यांचो आनी गांवच्या लोकांचो उल्लेख केला. दुसरें, तुमकां खबर आशिल्ल्या नात्यां विशीं बरयात. जाप आवय बापूय, भाव भयण, आजो आजी, काका काकी, मामा मामी, मावसो मावशी. तिसरें, आमी नातीं सांबाळप कित्याक गरजेचें. जाप आमी नातीं सांबाळप गरजेचें कारण नात्यां वरवीं आमकां जिवितांत मोग, आदार आनी राखण मेळटा. सूख दुखाच्या वेळार आमचीं नातींच आमकां धीर दितात, बळगे दितात आनी आदार दितात. नात्यां वरवीं संवसारांत मोग वाडटा. नातीं एकठांय रावून जियेवपाची खोस दितात. चवथो, तुमी रावतात त्या गांवचें वर्णन करात. जाप म्हजो गांव खूब सोबीत आसा. गांवांत 5वेचार वाठार आसा. तरेतरेचीं झाडां आनी शेतां भाटां आसात. गांवांतलीं मनशां, लोक एकचारान आनी मोगान रावतात. गांवांतले लोक सणा परबेक एकठांय येवन परबो मनयतात. 5वें, तुमकां कसले तरेच्या गांवांत रावपाक आवडटलें. म्हाका शांत आनी 5वेचार गांवांत रावपाक आवडटलें. थंयचें वातावरण नितळ आसपाक जाय. कसलोच प्रदूशण आसपाक फावना. प्रदूशण म्हटल्यार पोल्यूशन. गांवांतल्या लोकांच्या मनांत एकामेका खातीर मोग आसपाक जाय. कसलोच भेदभाव नासून सगळे एकचारान आनी शांतिकायेन रावपाक जाय. लोकांचेर शारा सारकी धांवपळ नासून एकामेका खातीर वेळ आसूंक जाय. अशा गांवांत रावपाक म्हाका आवडटलें. 6वें, गांवच्या लोकांचो एकवट कसो दिसून येता. जाप गांवच्या लोकांचो एकवट तेन्ना दिसून येता जेन्ना ते शिगम्या सारक्या उत्सवाच्या मांडार जात पात विसरून एकठांय नाचतात आनी गायतात. तशेंच कोणाच्याय घरांत सूख दूख आयल्यार वांटेकार जातात आनी तांच्या आदाराक धांवून वतात. कोणी उलो मारल्यार सगळ्यांक प्रतिसाद मेळटा. 7वें, कवीक कसलो गांव जाय. जाप कवीक सैमाची सोबीतकाय आशिल्लो आनी कसलोच भेदभाव नासतना एकचारान भरिल्लो गांव जाय. 8वें, घरा फाटल्यान आनी पोरसांत कितें आसा. जाप घरा फाटल्यान वाऱ्यान धोलते माड आनी पोरसांत सदांच फुलत्या फुलांचो परमळ आसा. 9वें, भुरगीं बाळां कोणा वांगडा खेळूंक जाय अशें कवीक दिसता. जाप भुरगीं बाळां दर एक खळ्या खळ्यान सुकण्यां वांगडा खेळूंक जाय अशें कवीक दिसता. 10वें, कवीच्या सपनांतल्या गांवांत कितें आसूंक जायना. जाप कवीच्या गांवांत जात पात, धर्माच्यो वण्टी आनी शेतांतले वाद आसूंक जायना. 11वें, सगळ्यांचेच रान्नीर भरिल्लें आदन जाय. हाचो अर्थ कितें. जाप गांवांत कोणीच उपाशी रावंक जायना. सगळ्यांच्याच घरांत सदांच अन्न शिजत आसूंक जाय. 12वें, गांवांत कोणी उलो मारल्यार कितें जावंक जाय. जाप गांवांत कोणी उलो मारल्यार सगळ्याच घरांच्या वाठारांतल्यान तांकां साद मेळूंक जाय. व्याकरण उरफाटीं उतरां पळोवया. पयलें, पडींग म्हटल्यार फॅलो लँड. जाप पिकाळ म्हटल्यार कल्टिवेटेड लँड. दुसरें, बंदिश्ट म्हटल्यार कन्फायन्ड. जाप मेकळें म्हटल्यार फ्री. तिसरें, जैत म्हटल्यार विक्ट्री. जाप हार म्हटल्यार फेलियर. चवथें, यजमान म्हटल्यार होस्ट. जाप सोयरो व चाकर, गेस्ट ओ सर्वंट. 5वें, हिंसा. जाप अहिंसा मीन्स वायलन्स अँड नॉन वायलन्स.
6वें धादोशी अधादोशी सॅटिस्फायड डिससॅटिस्फायड. 7वें शिस्त बेशिस्त डिसिप्लिन इनडिसिप्लिन. 8वें उदेंत अस्तम मीन्स ईस्ट वेस्ट. 9वें आलतड पलतड मीन्स दिस सायड दॅट सायड. 10वें परतंत्र स्वतंत्र मीन्स डिपेंडंट इंडिपेंडंट. दुसरें आलायते शिकात. खेडे आनी गांव हातूंतलो फरक समजून घेयात. तर भुरग्यांनो, तुमी केन्ना तरी आयकलां आसतलें खेडो गांव आनी गांव. तर खेडो गांव म्हटल्यार कितें? खेडो गांव खूब ल्हान आसता आनी हांगा लोकसंख्या म्हटल्यार द पीपल लिवींग देर उणी आसता. गांवांत खेड्या परस व्हड आसता. गांव व्हड आसता, खेडो ल्हान आसता आनी हांगा लोकसंख्या चड आसता. खंय? गांवांत. खेड्या गांवांत शाळा हॉस्पिटल रस्तो असलें कांय आसना. पूण गांवांत शाळा बाजार भलायकी केंद्र म्हटल्यार हॉस्पिटल हें सगळें आसता. खेडो गांव चड करून एकाद्र्या मुख्य गांवाचो ल्हान वांटो आनी गांव हो एक स्वतंत्र आनी प्रस्थ म्हटल्यार सेटल्ड आसता. ह्या पाठाची पवली पळोवया. उखल्ली जीब लायली ताळ्याक म्हटल्यार कितें? ताचो अर्थ कसलोच विचार करिनासतना वा फुडलो मार्ग पळयनासतना परिणामाचो अंदाज घेनासतना तोंडान येता तशें बेजबाबदारपणान उलोवप. जेन्ना एखाद्रो मनीस खंयचेय गजालीचेर ताबा दवरनासतना वा चिंतून उलयनासतना रोखडोच उलयता तेन्ना हे म्हणीचो उपेग करतात. Lifted the tongue and touched it to the palate. What does it mean? It describes a person who talks carelessly or makes statements without considering the consequences. It is used for someone who has no control over their words and blurts out whatever comes to their mind instantly. In other words, it also means to shoot one's mouth off or to speak before thinking.